हॅपी बर्थडे हॅपी वुमन डे सगळ्यांना पागल हॅपी वुमन डे सगळ्या उन्हाळीत पूर्वी म्हणजे लाईफाचं सगळ्यात बेस्ट वुमन्स डे. आता हांव सांगू सांग तू म्हजो सगळ्यात बेस्ट वुमन्स डे. हांवें भरपूर वुमन्स डे सेलिब्रेट केल्या, पूण अशा लोकां मदीं ही आमची लोक, आमच्याकडे गाडी बंगले काय ना, ही कोणा खातीर झगडटात? गांवच्या आपल्या लोकां खातीर झगडटात. आज हांचो खरो दीस मनोवपाक जाय. आता हांव सुद्दां हांगा पावला आसतले, मे बी हांव मडकय हातूंतल्यान येता, त्या जुवारी नदीन आपल्याचेर संकट येता, चल गो मिराबागान म्हणून म्हाका धाडला आसतले. कित्याक हांव जेन्ना पोलिसेन काम करताले ते फेरींतल्यान मडकय टू वास्को क्रॉस करपी हांव, तीच जुवारी नदी, तीच आवय. आणि दुसरी म्हजी कुलदेवता मंगेश, त्या तुमच्या खंयच्या संगमेश्वराचे देवूळ, ते खंय शिवरात्रेक वयर चडटा आनी हे 2-3 म्हयने ते लोकांक दर्शन दिता. आणि ते देवळाचे तो पळय देव आसा तो दर्शन दिता म्हणून हे मिराबाग हो सावड्डे गांव हो कुडचड्या हे सांग्या केप्या जाग्यार उरता, हांगा शांतता पसरता. हो सरकार त्या देवाक कायमचो भितर उडोवपाक सोदता. हे सरकाराचेर कितें आयलां? हिंदुत्व. हे मिराबागच्या लोकांनी 2012 बीजेपी सरकार हाडपाक तेको दिलो. हे मिराबागच्या लोकांनी बीजेपीक तेको दिलो म्हणून सुलक्षणा प्रमोदाक आज दय साखर खावोवपाक पावली. आणि ताचे तोंड गोड हे लोकांनी केले म्हणून हे लोक आज टेररिस्ट झाले. आज हो सरकार बीजेपीचो, हिंदुत्ववादी, बहुजन समाजाचो. आणि हे खंयच्या समाजाचे? हेही बहुजन समाजाचे लोक. हे हिंदू हातान बावटे घेवन इलेक्शनाक भोवले म्हणून हिंदुत्व जायना. आमी खंयच्याय पार्टेन आसूं, आमच्या काळजान हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिश्चनां बद्दल प्रेम आसा. फाल्यां समज एक क्रिस्तांवाचेर अडचण आयली, पयलीं धांवपी आमी आसतली. कित्याक आमी एकूच मनीसपण पळयता, जात धर्म पळयना. आज ह्या लोकांक गरज आसा. हे लोकांनी 12 तुमकां सत्ता दिली. आज व्हडले व्हडले बंगले, व्हडल्यो गाडयो घेवन तुमी इलेक्शन हातून एसेंब्लीन पावतात पळय, अशे पांय धरपाक बंड्यो घालून, हाफ पॅन्टी घालून तुमी ह्या लोकांच्या दारान आयिल्ले. आज ह्या लोकांची तुमकां किंमत ना. देव आसा. जर संगमेश्वर देवाक जर आपूण भितर गेल्लो नाका, तो न्याय दितलो. आता आज ही देवाचेर आयला तुम्ही. वचत त्या गांवांत तुम्ही व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडून कितें करपाक सोदता? कमिशनां मेळटात तुमकां, तुम्ही इलेक्शनाची तयारी करपाक सोदतात. गोंयच्या लोकांचे, गांवच्या गरिबांचे कांयच पडून वचूना. पूण आतां हे इलेक्शनाक हांव सांगता देव उठतलो. कित्याक तुमी देवाचेर आनी जातीचेर हे राजकारण केल्ले, आतां देव उठ्ठाले सगळे. कित्याक खापरेश्वराक जालो तुमी करून तेन्ना, आता हे देवळाचेर आयले. बिचोले म्हण वचत त्या देवळांचेर आयला तुम्ही, भोमा देवळाचेर आयले तुम्ही. तेन्ना एकूच सांगता, परीक्षा पळोवं नाका. अति तेथे माती म्हणटा तशें पळय पापाचे घडे भरता. 27 तुमचे घडे भरतले आनी हे लोकूच दाखयतले. आज इतलेंच सांगता, WRD मिनिस्टर निलेश काब्राल हांकां हे लोकांचो अंत पळोवं नाका. कित्याक लोक एकदां उठत न्ही, लोक मागीर तुमच्याकडे कंट्रोल जावचे ना. तुमकां गांवान पांय दिवन प्रचाराक न्ही, गांवान भोंवपाक भितले तुमी. आणि दुसरो हो पंच कोण आसा पळय, हांवूय एक पंच आसा. आमी डिग्री घेवन त्या खुर्चेर बसूना. हे लोकांनी तुका साथ दिलो म्हणून तूं थंय पावलो. 3दा पावलो म्हणटा पळय, पावणी आसता. पावतोसा पावतोसा पावतोसा. ह्या फाटी तूं निवडून येवन दाखय. तुका सांगता, लोक घडयतात आणि लोक घराय धाडटात. लोक जर आसत जाल्यार तू पंच, ना जाल्यार तुका वाड्या वयलो असो कुत्रो सुद्धा वळखूचो ना. एक सांगता, आमी सुद्धा पंच आसा. हांव म्हणटात
वाड्या वयल्या लोकांचे एक मत सुद्धा तुका इम्पॉर्टंट असता. म्हज्या गावाच्या आणि मावाच्या मताचेर येवना, हे लोकांचे एकेका मताचेर हांव पंच जाला, तसो तू तुझ्या फॅमिलीचेर येवना, हे लोकांच्या एकेका मतांचेर निवडून आयला. तुका हे इलेक्शनाक कळटलो बांदाऱ्याचो तो पैसो इम्पॉर्टंट काय तुका ती नाव इम्पॉर्टंट हे तुका ह्या इलेक्शनाक कळटलें. पंच आमदार पैसे दिता म्हणून लेंबडेपणा धांवपाचे आमकां गरजूय ना आनी आमकां नाव बापान शिकयलें ना. आमी स्वाभिमानान जगता, स्वाभिमानान जगता. आज हांव खंय मान ताट करून भोंवपाक शकता. तुजो पंच तुमच्या मुखार असो जातलो. त्या दिसा संकेत धाडल्या फाटल्यान निघलो जाल्यार हिंमत ना गाडयेच्यान भायर सरपाची. हांवें व्हिडिओ पळयला. हांव आशिल्ल्यार देऊन विचारतलें आशिल्लें कितें जालां, हांवें 1 रुपयाचें खावूं ना, यो बंद उडोवया म्हणून. आम्ही लोकां बरोबर रावला कित्याक ह्या परिस्थितींतल्यान आमी जन्माक आयल्या. ही परिस्थिती आमी पळयल्या आणि हाणी हे बंगले हे ते सतत ते पळोवपा खातीर पंच जाल्या. सगळ्यांक आयज सगळी जी आमची महिला आसा तांकां सगळ्यांक आयज वुमन्स डेयाची उनवणीत परबी शुभेच्छा दिता. तुम्ही ही जी नारी शक्ती आसा ही आयज तुम्ही दाखोवन दिल्ली आसा मिराबागाची, आनी नारी शक्ती कितें करपाक शकता. आणि आयज आमच्या मदीं आमची खास आमकां प्रोटेस्टाक सपोर्ट करपाक आमची गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीची जनरल सेक्रेटरी तशेंच वाळपय उजगांव हांगची पंच मेंबर मनीषा उजगांवकर खास करून हांगा येयल्ले आसा. आमच्या मदीं आमचो आयज खास दिसाक वुमन्स डेयाक आमच्या मदीं तेणी भेट दिवन ह्या आमच्या आंदोलनात सहभागी जाल्ले आसा. हांव तेंचे हांगा वेलकम करता. मागता की सगळ्यांनी जो केक कापून आमी आयज ह्या आमकां जी सरकारान जी परिस्थिती हाडल्या ह्या महिलांचेर वो वुमन्स डे हांगा सेलेब्रेट करपाची. सो आमकांय बीन जी आमची संस्कृती आसा आमच्या महिलांचो जो दीस आसा तोय बीन आमकां तो म्हणून आमी सगळे आमचे संस्कृती जावं आमचे सगळे हे राखोनूच आमकां हो प्रोटेस्ट आमी मुखार व्हरपाचो हें केल्लो आसा. मागता की सगळ्यांनी जी आमची महिला आसा तेणी सगळ्यांनी हो आयचो केक कापून हे करचें. हांव मागता आपण आपले 2 शब्द व्यक्त करता. आयज हो हांव महिला दिन म्हणचे परस आज आमचो आवयचो दीस आमचो भयणीचो दीस आनी आमचो चले भुरग्याचो दीस. हेजेर मातशें वचोन बरें दिसता कळ्ळें न्ही. म्हणजे हितून एक आपलेपणशें येता. हितून महिला दिन म्हणजे ते हें जाता हितून आमचे एक आपलेपणाचो एक मायेचो एक हितून स्पर्श एक तयार जाता हितून तो आज दीस जाता. आनी दवी सहयोगान आमकां एक अशी आमी जे आसा आतां हें उच्चार करीत आसा रणनागिनी म्हणटा पळय त्याच फिल्डाची तितूचीच काम केली. आमकां आतां एक मॅडम आमकां लाभले कडेन आसा जे तिची वळख करून आतां संगीतान दिले कडेन आसा. म्हळ्यार आज हांव एक सांगूंक सोदतां हे बंदराच्या विरोधाच्या नांवान जी आमी ती चळवळ उबी केली फक्त आमी चळवळ उबी केली पण फक्त आंदोलनूच घेवन गेले ना. त्या निमित्यान कितलेशे सण एक तयार केले आमी ह्या हेज्यान. एक तर आमचे जुवारी नदीची आमी ताका आवयची एक मान्यताय आसा आनी आवय म्हणून मानता तेजी आमी महाआरतीचो तिका अभिशेक दिलो आमी. तेजे नंतर आमी जे आमचे राखणदार देव जे आसात जे पुरुश मारू म्हणत आनी जे आतां आमचो करमळ्या मारू जे आनी संगमेश्वर म्हणत तोय बी एक सण आमी साजरो केलो. कित्याक साजरो केलो सरकारान अशी आमची एक परिस्थिती निर्माण केली की ही आमचें देवस्थानां बुडोवपाचेर तयार केली म्हणून ते आनी नाका आमी ताजो एक सण साजरो केलो. अशें कितलेशे आमी हे निमित्यान आमी सण साजरो केलो. तितूंत हो एक मोठो हे जाले कडेन आसा. आमी सरकाराक दाखोवन दिवपाक सोदतात पळयात हे लोकांक उदरगत ही जायी. तुमी जी उदरगत करता पळय सगळे सत्यानाश करून निसर्गाचो लोकांचे देवस्थानाचो लोकांचो घरदाराचो भाटबेसाचो जो सत्यानाश करून तुम्ही जो सण उत्सव करूंक सोदता तो सण तुमच्या घरा पुरतीच तुमची बंगल्या पुरतीच आनी तुमची फॅमिली पुरतीच सण हो. आनी आज जो सण करता आमी जो सण उत्सव साजरो करतात एका सगळे गोंयचे लोकांची गोंयभर लोकांचे गोंयकाराची एका मान्यता आसा. आज जे आमी जे व्हिडिओचे मिडिया मार्फत हेजे मार्फत जे बरें गोंयभर पसरले आमी आंदोलन निमित्तान जे केलें आनी लोकांनी आमकां जें प्रोत्साहन दिलें कळ्ळें तें अति आनंदाचें आनी अति उत्सवाचें. आनी आज मॅडम बसून हांगा पावपाक कारण तें जावन आसा जे आमचे कितें मिडिया मार्फत पसरलें तें जालें आनी त्या निमित्तान आज प्रत्यक्षात तिजी बी भेट जाली आमकां. आमगेल्या आनंदा अति दुगणी जालो आमचो आनंद. तेन्ना ह्या उत्सवाचो आमी असो एक हे करया. आनी हे हांव सांगूंक सोदतां ही एक मॅसेज
तेंचे कशें म्हणटा सो नाकाक कुडको काडलेल्या भशेन सरकाराचो नाकाक कुडको काडलेल्या भशेन जातलो हे 101%. तोच नाकाचो कुडको ती उसळून काडया आनी करया आमी